कुठ्ठाळे ते वेर्णा मेरेन उडानपुलाचें काम करपा खातीर महामार्ग येरादारीक बंद करचो काय ना हाचो नियाळ घेवपा खातीर मंत्र्यांचो पंगड आनी संबंदीत अधिकाऱ्यांनी शेनवारा दीस कुठ्ठाळे वचोन पळोवणी केली. लोकांक त्रास जायनासतना कशे तरेन पुलाचें काम करपा खातीर मेळटलें हाचो आराखडो तयार करून संबंदीत आमदाराच्या बसकेन फुडलो निर्णय घेतले अशें मंत्री सुदिन ढवळीकरान सांगलें. आज आमी सगळें इन्स्पेक्शन केलें, कशें ड्रॉविंग आमकां तयार करपाक जाय, सगळो जो ट्रान्सपोर्ट येता तांकां त्रास जावपाक जायना आनी लोक टायमार ऑफिसां वचपाक जाय, बिजनेसवाले बिजनेसां वचपाक जाय, एडवोकेट्स कोर्टां वचपाक जाय, दोतोर हॉस्पिटलां पावपाक जाय, पेशंट सारके पावपाक जाय. हे सगळी तजवीज करपा खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. आज सांजे पर्यंत आमचें ड्रॉविंग जें कितें आमी आतां डिस्कस केलां आमी आनी ट्रॅफीक पोलीस आनी जें डिफेक्ट केलां आमचे इंजिनियरांनी डिसायड केलां तें सगळें आमी आज मांडटले ड्रॉविंगाचे हातूंत आनी तें ड्रॉविंग फाल्यां सगळ्या 4 आमची मिटींग आसा अलॉंग वीथ सगळे MLAs कॉन्स्टिट्युएन्सी सरदेसाय, गोविंद गुदिन्हो, एलिना साल्डाना तिगांय त्या मिटिंगेक आसतली. त्या नंतर इन्स्पेक्शन करतली आनी then we will decide on the closing of Verna to Cortalim. Sir केन्ना कितें आनी सगळें काम केल्या नंतर केन्ना पर्यंत आमचें काम. सर पंचायत कॉन्फिडन्सान घेवपाचें कितें अशें पंचायत फार्मर्स आमचें डिसिजन जाल्या नंतर आमी पंचायतीक सो आमचें डिसिजन जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी आतां कांयच उलयना. पंचायती केन्ना मेळटलें केन्ना मेळपाक जाय आमचें डिसिजन जावपाक जाय whether we want to close immediately or we want to take some time.